नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय विधानसभेत एसटी आरक्षणाची कारवाय बेगीन जातली अशें आश्वासन केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी दिलां अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे फुडारपणा खाला शिष्टमंडळान काल केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची दिल्लीत भेट घेतली. सभापती गणेश गांवकर, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक, आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकर, आमदार गोविंद गावडे आनी प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांचो शिष्टमंडळात आस्पाव आशिल्लो. येता त्या विधानसभा वेंचणुकेत एसटी आरक्षणाची कारवाय जावची अशी मागणी शिष्टमंडळान केंद्रीय घरमंत्र्यांकडेन केली. राज्यात सगळ्या राजकीय पक्षांकडल्यान वेंचणुकेची तयारी सुरू आसतना भाजपान एक पावल फुडें वतना 2027चो कृती आराखडो केंद्रीय नेतृत्वाक सादर केलो. विधानसभा वेंचणूक तशेंच पक्षाच्या संघटनात्मक वावराविशीं राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोश हांचे कडेन आपणी चर्चा केली अशी माहिती प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांणी दिली. बेगीनूच केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची एसटी आरक्षण कारवाई विशीं भेट जातली अशें दामू नायक हांणी सांगलें. प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हे शेनवारा रातीं दिल्लीत पावले. पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोश हांचे कडेन तांची बसका जाली. 2027चो कृती आराखडो सादर करपा सयत वेंचणुकेची तयारी तशेंच संघटनात्मक कार्याचेर चर्चा जाली अशें तांणी सांगलें. वेंचणुके विशीं केंद्रीय आनी राज्य सरकाराचो वावर तशेंच येवजण्यो लोकांमेरेन पावपा खातीर कार्यावळीचें आयोजन जातलें. मतदारसंघ बूथ पांवड्यार बसका जातल्यो. गोंया खातीर इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयाच्या माध्यमांतल्यान रेल्वे मंत्रालयाच्या आनी IT आनी दूरसंचार उपक्रमा खाला खासा करून पेडणे तुवें इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराक आदार दिवपी मुखेल रेल्वे खातीर मुळाव्यो साधनसुविधा प्रकल्पांविशीं काल मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी नवी दिल्लीत केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांची भेट घेतली. हे प्रस्न बेगोबेग सुटावे करपाचें आस्वासन मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. हे शिवाय गोंयच्या नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजीत नोकर भरती संबंदीत हुस्क्याविशीं चर्चा करपा खातीर काल मुखेलमंत्री डॉ सावंत हांणी केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांची भेट घेतली. गोंयच्या हिता खातीर बेगोबेग हो प्रस्न सोडोवपाचें आस्वासन तांणी दिलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या भेटी उपरांत सांगलें. घरगुती LPG सिलिंडर 29 रुपयांनी म्हारग जालो. हे नवे दर आतां लागू जाल्यात. आतां 14.2 किलो गॅस सिलिंडराचें मोल 913 रुपया वयल्यान 942 रुपयांनी वाडलां. 3 म्हयन्यांत दुसरे खेपे LPGचे दर वाडल्यात. हाचे आदीं 7 मार्चाक LPG सिलिंडराचे दर 60 रुपया वाडिल्ले. अशे तरेन घरगुती सिलिंडर 3 म्हयन्यां भितर 89 रुपयांनी म्हारग जालो. खबरां एजन्सी PTIच्या सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आंतरराष्ट्रीय बाजारात उर्जेचो खर्च वाडिल्ल्यान आनी देशांतल्या विक्रीत लुकसाण जाल्ल्यान तेल कंपनींक दर वाडोवचे पडला अशें सांगलां. हवामान. मान्सून पुराय गोंय व्यापून महाराष्ट्रांतल्या कांय वाठारांत मुखार सरला. 10 जून मेरेन पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. गोंय वेधशाळेन तापमान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33.2°C जाल्यार उणें तापमान 25.1°C इतलें नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 32.8°C जाल्यार उणें तापमान 23.8°C इतलें नोंद जालां. फुडल्या 6 दिसां खातीर राज्यांतलें चडांत चड तापमान 31 ते 32°C जाल्यार उणें तापमान 25 ते 26°C मदीं उरपाची शक्यताय आसा. रोलंड गॅरोसात जाल्ल्या फ्रेंच ओपन टेनीस सर्तींत निमण्या खेळांत जर्मनीच्या अलेक्झांडर झ्वेरेव हाणें इटलीच्या फ्लावियो कोवोलीक हारोवन आपलें पयलें ग्रँड स्लॅम वस्तादपण जोडलें. फिलीप चॅट्रियर कोर्टाचेर जाल्ल्या 4 तास 20 मिनटांच्या हे खेळांत अलेक्झांडर झ्वेरेवान 6-1, 4-6, 6-4, 6-7, 6-1 अशें जैत जोडलें. कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकताय संचालनालयान ITI खातीर प्रवेश सुरू जाल्ल्याचें जाहीर केलां. शिक्षणीक वर्स 2026-27 खातीर प्रवेश मेळोवपाक उमेदवारांक ऑनलायन अर्ज करचे पडटले. गोंयच्या खंयच्याय ITIत निवड करपाची मुभा ऑनलायन आसा अशी कळोवणी संचालनालयान जारी केला. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटलें आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.